वर्साचे बजेटाचे सुरवातीचें भाशण माननीय राज्यपाल आज करता, त्या खातीर ही करता. आयज ट्रेन गेली महाकुंभा सो असे इनिशिएटीव गव्हर्मेंटान घेवचे म्हणजे आनी ट्रेन एक्स्ट्रा घालचे काय खूब लोक म्हणटा की आमकां आमच्या संस्कृतींतलो मोठो सण 144 वर्सांनी आयिल्लो आसा आनी प्रत्येकान महाकुंभाक वचचें अशें प्रत्येकाक दिसता. पूण सबंद गोश्टी लक्षांत घेतल्या नंतर ते कठीण आसता. वर्सान वर्स प्रत्येक वर्सा कुंभ येता. ह्या कुंभाक भाग घेवंक शकता लोक. 144 वर्सांनी सुद्दां महाकुंभ जरी आयलो, जो कुंभ वर्सान वर्स येता प्रत्येक कडेन, ते प्रत्येकान भाग घेवचो. ती पवित्रताय तातूंतय मेळटा हें लक्षांत प्रत्येकान दवरपा जाय. शेवट समर्थपणे आपल्या संस्कृतीचो प्रसार आनी प्रचार जो करता ताका कांयच कमी ना. आनी त्या खातीरूच लोकांनी ह्या विशीं चड डिस्कशन करचें न्हय. जांकां शक्य आसा तांणी वचपा खातीर आपले परीन त्रास करचो. कारण शेवट धर्म आनी संस्कृती हे प्रत्येक धर्माक जो मनीस जल्मता ताचें काम आसा आनी तें काम करपा खातीर दुसऱ्याचेर कितें करपा खातीर आपूण धर्माक आनी संस्कृतीक कसो आदार दितलो हें पळोवपाची आवश्यकता आसा. त्या खातीर ज्या कोणाक आतां 13 तारखेक 21 तारखेक वचपाक जाय तांणी शिस्तीत सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा कडेन जे मनीस आसले तांचे कडेन कॉन्टेक्ट करचो. आमदारांक मंत्र्यांक सादारण 15 ते 20 जाण हे दिल्ले आसात. तातूंतल्यानूय खंयच्याय आमदारा कडेन आज म्हजी 4च जमना. कारण लोकांकूय कन्विन्स जायनाशिल्लें. आजचो कुंभ मेळाव्याक जी ट्रेन गेल्या ती फूल जाल्या नंतर लोक कन्विन्स जातले आनी आपल्या संस्कृती खातीर आपल्या धर्मा खातीर थंय वचपाक तुम्ही तुमच्या मतदारसंघाचे लोकांक हांवें सांगलें म्हज्या मतदारसंघात धर्म आनी संस्कृती खातीर काम करपी खूब मोठे लोक आसात. म्हजे पेक्षा खूब मोठे लोक आसात आनी ही सांबाळपा खातीर आमी प्रत्येकान आमचें कर्तव्य आसा आनी तें कर्तव्य आमी पाळटले.